नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक आयच्या आकाशवाणी वयल्या चावडेर ह्या कार्यावळीन तुमच्या सगळ्यांचो हांव माये मोगाचो येवकार करता. आमी सैमान हे जेन्ना रावता तेन्ना आमी सैमाचें कितें तरी देणें लागता आनी जेन्ना सैम आमकां इतलें भरभरून दिता तेन्ना आमी सैमाची काळजी घेवपूय तितलीच गरजेची आसा. आनी ते खातीर सैमा बद्दल आनी सैम आमी बऱ्या तरेन फुडें कसो व्हरतलो हाजेर चड उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर तशेंच मानेस्त आयज हांगासर आसा, तांची वळख करून दिता. सगळ्यान पयलीं हांव येवकार करता आमच्या स्टुडियोन लेखणी नायक. नांव खूब सुंदर आसा लेखणी बाय. सांखळेच्यान आमच्या बरोबर आसा एक कोकेडमा आर्टिस्ट तशेंच एग्रीकल्चर डेमॉन्स्ट्रेटर म्हणून ते सद्याक कार्यरीत आसा. 2 टायम स्टेट लेवल विनर अंडर एग्रो प्रोडक्ट्स 2024-2025 तशेंच गोंयाक रिप्रेझेंट केल्ले नॅशनल लेवल यूथ फेस्टिवलाक 2024 100 पेक्षा चड कोकेडमा मेकिंग वर्कशॉप तांच्यांनी आतां केल्ले आसा. आतां कोकेडमा जेन्ना म्हणटा तेन्ना कितें आसा एक्झॅक्टली कोकेडमा ताजे बद्दल सुद्दां उलोवया आमी, कारण खूब इंट्रस्टींग शब्द आसा. खंयच्यान आयलो हो शब्द आनी हाजे बद्दल आयज आमी कित्याक उलयता आनी सैमाचो आनी कोकेडमाचो कितें संबंद आसा हाजेर आमी नक्की उलोवया. पूण सगळ्यान पयलीं हांव तुजे वयल्यान सुरू करता. लेखणी नांव खरेंच सुंदर आसा. कोणें दिलें हें नांव आनी हाजे फाटले काणी कितें आसा? लेखनी नांव हेच्या फाटली काणी व्हडलीशी कांय ना. म्हणजे काका आसा म्हाजो, तो नांवां दवरपाक एक्सपर्ट आशिल्लो खंय. सो तेणी नांव दवरलें लेखनी म्हणून. म्हणून नांव येयल्लें. कोणी लक्ष्मी सांगलें आनी कितें दवरया. पूण अशें आशिल्लें की घरान ताका जाय तेंच नांव दवरपाचें आशिल्लें म्हणून तेणी लेखणी नांव दवरलें. आनी खरें सांगचें म्हणजे आतांच्या हितून म्हाका म्हाज्या वर्का पेक्षा म्हज्या नांवांक चड एप्रिशिएशन गावचें पडटा आनी एवरी टायम म्हाका म्हज्या नांवाचो मिनींग एक्सप्लेन करचें पडटा. सो तें एक बरें दिसता न्ही हें जेन्ना लेखणी हें नांव तशेंच सुंदर आसा. कोणाकूय दिसतलें की तुका बरोवपाची संवय आसा, लेखणी म्हणजे बरोवप आनी अशी तशी संवय आसा बीन? ना, म्हाका तशी बरोवपाची संवय ना. बट चडशीं जाणां विचारता तूं रायटर काय कवी म्हणटा तशी म्हाका कांय संवय ना. नांव दवरलां म्हाका लेखणी म्हणून. तुजो फिल्ड जो आसा, तुजो काम करता तें खूब सुंदर आसा सैमा खातीर. आनी म्हाका दिसता 19 वर्साच्या पिरायेचेर तुवें पयले फावट जे सैमा खातीर आपलें काम सुरू केलें. झाडांची आवड आशिल्ली तेन्ना पर्यंत? हय, म्हाका ल्हानपणा पासून झाडांची खूब आवड. म्हाका स्पेशली तेंच्या वांगडा उलोवपाक आवडटालें. आनी अजून सुद्दां न्हू म्हजे अशे फ्रेंड चड कोण ना, पूण प्लांट्स म्हजी चड फ्रेंड्स आहा. आनी फ्रेंडां आसल्यार सुद्दां सगळीं प्लांट लवर. म्हणजे आमचे आजी आजो 60 वर्सांच्या वयर कोण आसा, कित्याक तेंचे कडेन झाडांची नॉलेज चड आसा. सो पयलीं पासून तेंच्या वांगडा उलोवप, तांकां समजोवन घेवप हें म्हाका खूब आवडटालें. झाडा कडेन उलयता जेन्ना म्हणटा हो एक कॉन्सेप्ट हांवें आयकला खुबशे फावटी की झाडाक फुड्यान बसोन तांचे कडेन उलोवप, तांकां ग्रो करप आनी झाड आयकता अशें म्हणटा. कितपत खरें दिसता तुका? आनी हें सायंटिफिकली म्हाका दिसता खुबशे जाग्यांचेर प्रुवनूय आसा की बाबा झाडां कडेन तुमी उलोवपाक जाय, एनर्जी एक जी फील करपाक जाय. ह्या गोश्टी कडेन कशें पळयता तूं? झाडां कडेन ऑलवेज उलोवप म्हणजे पॉझिटिविटी गावता. आतां खुबशे लोक कितें म्हणटा, झाडां ती कितें उलोवंक कळटा तांकां, कितें कांय कळना, उदक घातलें की जालें. तशें ना. पूण जो मनीस तेंच्या वांगडा काम करता ताका तें समजून येता. खूब वत पडटा तेन्ना ती बावल्ल्या भशेन जाता. म्हणजे तांकां त्रास जाता. जेन्ना जी बरी सामकें उदक सारकें मेंटेन आसा, माती सारकी बरी आसा, ती बरी खिळखिळून जाता. म्हणजे ती हांसता, तें एनवायरमेंट फ्रेंडली आसा. आनी झाडां वांगडा उलोवप म्हणजे तेंच्या वांगडा तुमकां रावचें पडटा. आमकां कशें ल्हान भुरग्यांची जी थोडी भाशा आहा ती फक्त तेच्या आवयकूच कळटा ल्हान आसतना. तशेंच सेम वे जो मनीस त्या झाडां वांगडा रावता तांकांच तेंची भाशा कळटा. आतां फाल्यां सकाळीं आनी कोण येयलो आनी म्हाज्या झाडां वांगडा उलोवंक लागलो तो म्हणटलो कितें पिशा भशेन उलयता, ती काय उलयत ना. पूण इतकीं वर्सां हांव तेंच्या वांगडा रावता, तेंची भाशा फक्त म्हाकाच समजता. जेन्ना आमी उलयताले बद्दल तेन्ना तुवें सांगलें की 2019 सुमारे तुवें झाडां जीं आसा तीं रोवपाक, जगोवपाक आनी एक्झिबिशनूय केल्लें आसा. सो कशी सुरू जाली आनी घरचो सपोर्ट कसो आशिल्लो तुका तेन्ना? ल्हानपणान म्हजी आवड आशिल्ली कोणाच्या पोरसांत झाडां दिसलीं तोडपाची हाडून हळू लावपाची. हेच्या खातीर मारू भरपूर खाल्ला आनी अजून ती संवय आहा. खंय झाडां दिसली की चोरपाची संवय. ते एक टायम जेवण गावना जाल्यार आतां पूण तें झाड जाय म्हाका अशें जाता. आनी स्लो हांवें झाडां स्टार्टींग म्हणटा ती फक्त आमची गांवठीच झाडां. दसण, गुलाब, आबोली, मागीर कोडुलिंबू, किरायतें, वट्टेलांव, म्हणजे जी पयलीं पासून म्हजी आजी बीन घरान यूज करताली, म्हणजे मॅडिसिनल प्लांट म्हणटात तीच हांवें सगळी ग्रो केल्ली. आनी मागीर म्हाका कोणी तरी सांगलें की गोवा बागायतदारान शेतकरी मेळाव म्हणून जावपाचो आसा, ताका तूं पार्टिसिपेट जा. मागीर हांव पार्टिसिपेट जालें. आतां फर्स्ट टायम एक्झिबिशन, हांव खऱ्यांनीच केन्ना एक्झिबिशनाक पार्टिसिपेट जावं नाशिल्लें. गेलें थंय स्टॉल लायले, पळयत जाल्यार व्हडल्यो व्हडल्यो नर्सरी येयला. नर्सरी येयला, बरीं बरीं झाडां हाडलां आनी हांवें किरायतें व्हेलां, एलोवेरा, तुळशीचे रोंपे, आबोली जशनीं तसले घेवन गेलां. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या नर्सरीक नांवां बी दिलां. म्हाजे कडेन नांव ना, कांय ना. कावंटर लायलो, हांवें स्टॉल लायलो आनी बसलें.
मागीर एक्सेप्ट करूनाशिल्ले 9 एक्झिबिशन स्टार्ट जाल्लें सारकें आनी 11 म्हटल्यार खंय एक्झिबिशन आशिल्लें? फोंड्या बागायतदारान यार्डान. फोंड्या बागायतदारान. आणि यार्डान. तूं रावता कोठंबी सांखळे हांगासर. सांखळे हय. ओके. आनी 9 एक्झिबिशन सुरू जाल्लें आनी 11 म्हटल्यार म्हजी सगळीं 50 झाडां उरलीं, 50 झाडां काबार. विदीन 2 hours? 2 hours. लोकांक आवडली. लोक म्हणपाक लागले लोकल प्लांट्स गांवांना आतां पळोवपाक म्हणपाक लागली. अरे वा. आनी थंयच्यान म्हाका कॉन्फिडन्स येयलो आनी बरें दिसलें. आनी स्टार्टींग हांवें प्लांट्स सेल केली 10 रुपया 15 रुपया. म्हाका आयडिया नाशिल्ली कशी ती, बट हांव सॅटिस्फाय जालें की म्हाका तितको तरी लोकां कडल्यान पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स गावले. आनी अशें करून स्लो हांवें जर्नी म्हजी सुरू केली. आनी जर्नी सुरू करता उपरांत बाकी एक्झिबिशनांनी पार्टिसिपेट जालें. आतां नर्सरीक कितें तरी नांव दिवंक जाय न्हू. नांव कितें दिवं पळयत जाल्यार जेन्ना प्रोटोकॉल पयलो स्पेसिफीक एरिया जाय पडटा, बाकीच्यो सगळ्यो अवेलेबिलिटी जाय जाता, व्हडली नर्सरी घालतले म्हणून हांवें आपल्या घरा कडल्यानूच स्टार्ट करया म्हणून तिका होम ग्रोवन प्लांट्स दिले, घरगुती झाडां अशें म्हणून. आनी थंयच्यान कॉन्सेप्ट मागीर हांवें स्टार्ट केलो आनी स्लो लोकलूच प्लांट्सांनी पयलीं एक्झिबिशन केलें. पूण ताच्या उपरांत तूं जायती एक्झिबिशनां केली, रिस्पॉन्सूय बरो मेळ्ळो. अजून पर्यंत 35 वयर हांवें एक्झिबिशनां केल्या झाडां हय विकपाक. पयलीं फोंडा त्याच एरियेन आशिल्ले, मागीर स्लो कळ्ळें की हांगा लोकोत्सव सारस जाता. आतां पयलीं आयडिया नाशिल्ली फॉर्मां कशीं गावप, कितें गावप. मातशी खटपट केली, 4 चौगांक विचारलें आनी मागीर ही सगळी इन्फॉर्मेशन घाली. पूण सगळे हितून हांव एक शिकलें, जो पर्यंत तूं उलयना न्हू तो पर्यंत लोकांक कांय कळना. म्हणजे ओगी बसून कांय जावपाचें ना. कशें आसना तुटके फुटले एटलिस्ट विचारपाक उलोवपाक आपल्यान ट्राय करपाक जाय. बरोबर. पूण 2019 जेन्ना म्हणटा 2020 तेन्ना कोविडूय आयलो. पूण म्हाका सांग तो पर्यंत तूं एज अ बिझनस म्हणून पळोवपाक लागिल्लें ऑर उमेद आशिल्ली करपाची? तो पर्यंत म्हाजी उमेदूच आशिल्ली. म्हणजे हांवें प्लांट्सांक एज अ बिझनस म्हणून केन्नाच पळोवना टू बी ऑनेस्ट. खुबशे जाणांनी म्हाका सांगलें की आतांच्या काळान पयशे खूब गरजेचे आहा बाय. तूं चित्ता आतां हें सगळेंच जायना इमोशन. इवन म्हाज्या पेरंट्सांनी सुद्दां सांगलें तुका आवड आहा झाडांची मान्य करता, पूण आयज पयसो ना जाल्यार तुका कोण पळोवन घेवचो ना. खूब म्हणजे प्रत्येक मनीस म्हाका हीच गजाल सांगीत रावलो, बिझनेस कर, फुडें सर, स्कीम दिता आनी कितें कर, पूण मनाक तें म्हाज्या पटना केन्ना. हांव एज अ हॉबीज म्हणून थोडी 50 100 झाडां घरानूच तयार करप, विकती हाडप ना आनी तीच सेल करप तशें करतालें. आनी मागीर कोविडा उपरांत स्लो म्हाजो बिझनेस हो कमी जालो. सो कोविडा वेळार सुद्दां तुवें झाडां दिली आसतली लोकांक? हय. तेन्ना कितें जालें, झाडां हांव डेली 10 5 तयार करीत रावतालें, ते केन्ना बंद करूना. मागीर कोविडा टायमार जेन्ना एक्झिबिशनां बंद जालीं जाल्यार उसगांव हायवे देख एक ब्रीज आहा, तेजे हायवे आहा, थंय नुस्तेकार बसतालो. तेच्या सायडीन वचून झाडां घेवन बसप, बायकार झाडां घालप आनी थंय बसप. घरांतलीं पयलीं तापोवपाक लागलीं कितें तें रस्त्यार बसता वताच्या कडाक, लोक आमकां कितें म्हणटलो. पूण ना तरी की उमेदीक म्हणून बसप. दिसाक 200-300 रुपया घाले उमेद म्हाका. एकट्याच वयताले? एकटेच वयताले 200-300 रुपया घाली. पयलीं मम्मा बीन म्हाका खूब तापोवपाक लागली. मागीर स्लो तिवूय येवपाक लागली. ती म्हटलें कितें तुका कांय लज ना, लोक आमकां कितें म्हणटले एकटे चोडपाक धाडटा काय म्हणून. मागीर ती बी येवपाक लागली म्हाज्या वांगडा. ताजे उपरांत कोकेडमा तुवें लोकांक ट्रेनींग दिवपाक सुरू केली. गोंयांत तशें कोकेडमा हो शब्द तसो आजून पर्यंत कोणाक पर्यंत कळोंक ना खुबशे जाणांक. आमी सुद्दां जेन्ना गार्डनिंग करता कोकेडमा हो नवीन शब्द आसा. कितें आसा कोकेडमा? कोकेडमा बेजिकली हो जापनीज वर्ड आसा. आतां तेजो मिनींग कोके म्हणजे शळो, मोस, डमा म्हणजे मातयेचो बॉल. जेन्ना हांव नर्सरीन म्हजें सगळें काम करतालें म्हाका रियलायज जालें की हांव झाडां प्लास्टीक हितून रोयतालें, बारीक इवन बारीक कोंबरी सुद्दां काडपाची आसत जाल्यार ती खांदी काडून प्लास्टीक बॅगान घालप. आनी जेन्ना ती रूट जाली की ती प्लास्टीक बॅग मातशें पिनलें जावं हुंदरांनी खाल्लें काडून अशेंच उडयतालें. सेम वे आमी 10 रुपयाचो प्लांटर हाडटा पळय, तो पडटा 10 रुपयान, पूण तो 1-2 म्हयने सुद्दां येना, कित्याक ताका वत पडटा जावं वयल्यान बॅल्कनींतल्यान पडलो फुट्टा आनी तो आमी असोच उडयता. आनी खुबश्या फावटी कितें आसा, हो आमचो नर्सरी वेस्ट आहा पळय तो प्लास्टीकवालो सुद्दां व्हरना. तो म्हणटा आपल्याक ती 1 लिटराची एमटी प्लास्टीक बॉटल दी, ते तरी विकून कितें गावतलें न्हू, ते थर्मोप्लास्टिकाचें कितें गावत. अच्छा. आनी तो मागीर प्लास्टीक पॉट घरान आसून कितलो आसतलो आमचे प्लास्टीक पॉट, 1 किंवा 2 पाड जाल्ले, ते आमी काडून अशेंच गार्डनान उडयता. पूण हांगा प्रॉब्लेम खंय स्टार्ट जाता, हांव म्हणटा प्लास्टीक टोटली यूज करूं नाका अशें म्हणना, जाय थंय यूज करा, पूण जो प्लास्टीक 1 पॉट आमी गार्डनान उडयता तो स्लो थंयच्या थंय कुसपाक स्टार्ट जाता आनी मागीर तेजे बारीक मायक्रो प्लास्टीक जाता आनी ते सगळे मातये भितर मिक्स जाता. सेम प्लेसीर आमचे जे आजो आजी आबोली दसण लायताले, आतां त्याच जाग्यार आमी सादो एक मनी प्लांट सुद्दां लायत जाल्यार ग्रो जायना. कित्याक
माती सगळी इनफर्टाईल जाल्या. जाल्यार ही आमची बी रिस्पॉन्सिबिलिटी. जर आमी गार्डनिंग करता जाल्यार ते इको फ्रेंडली मेथडान करपाक जाय. हांव मान्य करता की सगळेच कडेन इको फ्रेंडली पॉसिबल ना, पूण आमी थोडो प्रयत्न तरी करपाक शकता न्ही. ताजे आतां एक कोकडमा सारकेले जर पर्याय आसत जाल्यार हय, ते आमी चड बरें करपाक करूंक शकता. आनी जेन्ना हांवें कॉन्सेप्ट हो केलो, हांवें थोडी कोकेडमास करून सेल करपाक गावलो आनी मागीर म्हाका एलर्जीक प्रॉब्लेम जालो. सो म्हाका रियलायज जालें एक तर शळो, कित्याक थंयचे लोक जापनीज लोक कितें करता, शळो यूज करून करता. हांगा गोंयांत गावपाक शळो तो डिफिकल्ट आसा. सो तेज्या जाग्यार कितें मागीर नाल्लाचो कातो असोच पडलेलो आसता. सो नाल्लाचो कातो आनी नाल्लाचो सोल्ल्यापर्यंत जो पिठो येता तो आमी एज अ कोकोपीट म्हणून यूज करपाक शकता. सो पयलीं हांवें ट्राय करून पयलें, कित्याक खंयची जर ट्रेनींग हांव लोकां पर्यंत दितली जाल्यार तें मटेरियल तांकां इजिली गावपाक जाय. फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक जायना की हांवें ट्रेनींग दिली आनी तें तांकां मार्केटान मटेरियलूच गावना. बरोबर. आतां सादी कॉयर शीट सुद्दां घेवंक वयतले जाल्यार 200-300 रुपयाच्या वयर आहा. ती कोण घेवपाक वचपाना, एकदां कोण उमेदीक घेतलो, रेगुलर घेवपाक वचपाना. म्हणून मागीर हांवें कातो तो सारको कुसोवन मागीर तेजो आमी कसो प्रोसेस करपाक शकता हेजेर हांवें स्वता पयलीं 2-3 म्हयने स्टडी केले. सो कातो तो एक्चुअली कसो, म्हणजे तो दवरचो पडटा, कुसोवचो पडटा आनी मागीर तो बांदचो पडटा भायर? हय, म्हणजे पयलींच्या काळान लोक गणपती करपाक बीन कातो कसो करताले, फुगत घालताले, बडयताले, तसोच प्रोसेस. पूण आतां ती कोणा कडेन टायम नासता. सो बेस्ट वे कितें करप, कातो काडप, सगळो बरो किसोवन घेवप, पावडर आसता तो मातयेन मिक्स करप आनी कातो आसता तो एटलीस्ट रातभर फुगत घालप. फुगत कित्याक घालूंक जाय, तो कातो सॉफ्ट जावं जाय, म्हणजे आमकां कोकेडमाक बांदपा खातीर बरो गावपाक. सो कोकेडमा बेजिकली मातयेचो बॉल आसता. मातयेचो बॉल. ओके. डमा म्हणजे मातयेचो बॉल आनी कोके म्हणजे ताका शळो. आनी भायल्यान ताका फक्त मागीर ते कातो किंवा सुतली बीन कितें बांदूं शकता? कातो बांदप आनी ताका डेकोरेट पर्पजा खातीर सुतली बांदप नाल्यार हूल बांदप, म्हणजे एट्रॅक्टीव दिसपा खातीर. अट्रॅक्टीव दिसपा खातीर. हांवें काल व्हिडिओ पळयल्ले काय, सो तातूंत सुतली बांदताले. सो हांव ते विचार करता की सुतली बांदप गरजेचें आसा की ना काय म्हणून. डेकोरेशन पर्पज. थोडे लोक आतां कितें पावसा दिसांनी वण्टी शळो ग्रो जाता, जो लोक शळो भायर काडटा ते प्लांट्स लवर कितें करता, कोकेडमाचेर लायता. एटलीस्ट पावसा तो पर्यंत उरता तरी ग्रीन ग्रीन. बरोबर. ओके. तो आतां आमी फ्लॅटान बीन जे कोण रावता न्ही ते सुद्दां यूज करपाक शकता? हय, ही टॅक्नीक कोणूय प्रॅक्टीस करपाक शकता. म्हणजे कशें आसा, चड उदकूय लागना आनी स्पेसूय कमी लागता. ओके. आतां खुबश्या फावटी कितें जाता, फर्स्ट टायम कोकेडमा करता तेन्ना मरता. इज इट ट्रू? इवन हांवें सुद्दां स्टार्टींग 50 कोकेडमा केल्ली, म्हाजी सगळ्यांना मेली. पूण तो जर फ्लो दवरपाक जाय, प्रॅक्टीस दवरपाक जाय. आपूण जर गार्डनिंग आनी निसर्गा खातीर कितें करतलो जाल्यार तो आपल्या एक लायफाचो रुटीन आपल्यान दवरपाक जाय. असो न्ही की आपूण सॅटर्डे संडेच गार्डनिंग करतलो, अशें ना. हांव मान्य करता की दिसांतल्यान एक अर्द वर करा. हरशीं म्हणून आमी रिल्स हे ते पळोवपाक काडटात टायम, तितले एक 15 मिनटां असल्या कामा खातीर काडा. आतां ताका स्पेसाचो वापर उलयता, कारण तूं म्हळें की एक लिमिटेड स्पेस सुद्दां ओके आसा ताका. ओके आसा, येस. सो तो आतां परत ताका आतां समजा माती जेन्ना म्हणटा आमी, ती माती भायर सरपाक शकता, मुळां वाडटा, झाडां वाडटा तशी मुळांय वाडटा. सो तेन्ना कितें करप? आतां खंयचें जेन्ना आमी झाड रोयता तेका रिपॉटिंग कॉन्सेप्ट आसता, म्हणजे तेजी मुळां भायर येयली की दुसऱ्या गुंड्यान घाला. कोकेडमांक सेम, मुळां भायर येयली की मागीर तेजो बॉल मातसो मोठो करता. पूण आनी एक गोश्ट जातली, आतां जेन्ना कोकेडमा आमी म्हणटा तेन्ना थोडे लोक कितें आसा, प्लास्टीक हितूर सुद्दां घालून दवरतले, बॉल करतले आनी प्लास्टीक वाजान घालून दवरतले. ती पद्दतूय ओके आसा काय फायदोच ना प्लास्टिकान घालून? ओके आसा, एटलीस्ट तो लोक निसर्गाच्या लागीं तरी वयता तेज्या निमित्त. कित्याक आतां खुबश्या लोकांक त्या मातयेन हात घालपाक सुद्दां आवडना. स्कूल कॉलेजीसीन वयता न्हू, स्पेशली कॉलेज सॅक्टरान, माती दिली, हात घालपाक रेडी ना कोण. कोणाची नेल्स पाड जाता, कोण म्हणटा पुळयो येता. पूण कशें आसा, आपलो फ्रेंड घालता ते पळोवन मागीर तेका उमेद येता, तो मागीर मातयेन घालपाक हात लागता. सो एका कॉलेजीन म्हाका अशेंच कमेंट गावल्या की हो पयलो वर्कशॉप, ज्या वर्कशॉपाक भुरग्यांनी मोबायल यूज करना, फक्त एक्टिविटी करीत रावला. सो ते बी बरें दिसता पळोवपाक. वर्कशॉपाचेर येता, कारण बिकॉज ऑफ एलर्जी म्हणा किंवा जेन्ना एक चान्स मेळ्ळो की कोकेडमा तुका आख्ख्या गोंयभर पावोवपाक, कशी सुरवात जाली आनी तुजे जे वर्कशॉप्स आसा ताजे बद्दल थोडें कितें सांग. वर्कशॉपाची स्टार्टींग म्हणटा ती म्हटल्यार पयलीं कॉन्सेप्ट हांवें रेडी सगळे केले, फ्लायर्स बीन केले आनी खुबशे कडेन लोकां कडेन प्रेजेंट केले. असो कॉन्सेप्ट आसा. खुबश्या लोकांनी म्हाका म्हटलें तो मातयेचो बॉल, तेजें कांय जावपाक शकना. आनी अशें म्हटलें असले खुबशे कॉन्सेप्ट येयले आनी अशेंच मागीर 2-3 वर्सांनी बनूय जाता. सो तेजे भायर कांय जावपाक शकना, तूं आनी हेजेर फोकस कर. थोड्यांनी म्हाका हे सुद्दां सांगलें, हांगा टायम वेस्ट करचे पेक्षा कंपनीनी चल, थंय कितें ना कितें अर्निंग जातली, वर्कशॉप घेवन कांय जावचें ना. बट ना, हांवें ट्राय करीत रावलो आनी पयलो वर्कशॉप आमच्या स्कुलान घेतलो हांवें, नवदुर्गा हायस्कूल म्हणटा थंय कॅम्प चालू आशिल्लो, समर कॅम्प. सराक सांगलें, सर म्हणलें येवन दाखय म्हणून. मागीर लोकांक लायक जालो, इंस्टाग्रामार एक पोस्ट घातलो आनी मागीर हळू म्हाका इन्क्वायरी येत रावपाक लागली. थोडे वर्कशॉप अशें जाले की खूब पयस पर्यंत गेले आनी तेंच्यांनी पेड बीन कांय करूं ना.
म्हाका निराशा जावना, एटलिस्ट म्हजो कॉन्सेप्ट पावलो तरी. आनी त्या टायमार हांवें वर्कशॉपा खातीर भरपूर ट्राय केली, पूण चडशे कडल्यान रिजेक्शनूच गावलें, कित्याक जस्ट सॉयल बॉल काय जावंक शकना, काय जावंक शकना. पूण आतां असो एक काळ येयल्लो आसा की लोकांक म्हाका डेट्स दिवची पडटा, ह्या डेटीक अवेलेबल आसा, ह्या डेटीक ना. सो बरें दिसता की लोकांनी म्हजो कॉन्सेप्ट एक्सेप्ट केलो आनी खुबशे लोक प्रॅक्टीस करता. हय, आतां खुबशी सांकळे सायड केल्ली सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, ती प्रॅक्टीस करता. ती म्हणटा म्हयन्याक आमकां 500 रुपया गावना, ते सुद्दां आमच्या खातीर व्हडलें जालें, कित्याक घरा कडेन बसलेल्या जाग्यार गावता न्ही. बरोबर. आनी इस्कॉलांनी भुरगीं आहा ते बाजार डे जाता, सो ते कितें करता, बाजार डेक सेल करता. मागीर स्कूल कितें करता, मटेरियल कॉस्ट आहा तो काडटा आनी उरलेले तांकां भितर डिस्ट्रिब्यूट करता एज अ पॉकेट मनी कशें. तुवें एक 100 पेक्षा चड वर्कशॉप्स केल्ले आसा. तूं स्वता एज अ बिझनस म्हणून केन्ना पळयला कोकेडमा बॉल्स विकप ऑर करप? हय, एज अ बिझनस म्हणून बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. फक्त कितें आसा, खंयची गजाल म्हणटा न्ही चड दीस चलपाक शकना, खूब कमी दीस चलता, हो कॉन्सेप्ट मायंडांतल्यान काडून उडोवपाचो. कळ्ळें? कित्याक आतां हो ट्रेंडींग आहा कोकेडमा म्हणून ही 2 वर्सां चलतली, मागीर डावन पडटली, तशें न्हू. आपूण निसर्गा खातीर कितें तरी काम करता म्हणून ह्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून वचत जाल्यार हो एक बरो बिझनस आसा. आनी स्पेशली जी आमची हावज वायफ्स आसा तेंच्या खातीर सांजचो टायम फ्री आसता, थोडी कोकेडमा केली, तेंच्या पंचायतींनी आनी खंय खंय फंक्शन्स आसता थंय व्हरून सप्लाय केल्या पुरो. आनी एका प्लांट्स भायल्यान हाडपाची गरज ना, जी घरांनी इनडोर्स प्लांट्स आसता, आमचो मनी प्लांट म्हणिना, जावं कसली कटिंग्स घातला शोभेच्या झाडाची, ती घालून तेजे कोकेडमा करप. हे आख्खे गोंयभर करता तूं वर्कशॉप्स ट्रेनिंग? हय, वर्कशॉप ट्रेनिंग सगळे गोंयभर म्हाजे चालू आसा, स्कूल्स, फावंडेशनांनी. आनी आतां सेल्फ हेल्प ग्रूप जेन्ना तूं म्हणटा तेन्ना ती स्वता करून विकता बीन अशे ग्रूप तुका खबर आसा? कितें एक स्टोरीज जर तूं आमच्या कडेन शेअर करपाक शकता? हय, तुमकां सांगल्या प्रमाणे सांकळी आसा 2-3 बायलां, ती स्वता करून विकता. आनी आतां हांवें तर खूब कोकेडमा कमी करपाचें गेलां, पूण हांव चडशें ट्रेनींग घेता, म्हणून म्हाका जे ऑर्डरी येता हांव तांकांच दिता. हय, म्हणजे तांकां 1-2 रुपया गावता. आनी जर आपले कडेन जिद्द आसत न्हू जाल्यार आपूण कितें करपाक शकता. स्टार्टींग मेन पॉयंट म्हाका लोकांनी एक विचारलो की म्हाज्याच फॅमिलीन आन्सर केलें, तूं ट्रेनिंग्स दिता पूण हितूंतल्यान 2 रुपया तरी तुजे कडेन उरतले काय ना. स्टार्टींग हो डेमो दाखोवंक म्हाका कोण 500 रुपया दिवंक तयार नाशिल्लो, पूण आयज सेम डेमो दाखोवंक लोक 5,000 सुद्दां दिवपाक रेडी आसा. इट्स अ स्कील. बरोबर. म्हणजे स्कील ही खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी स्कील फक्त केन्ना पॉसिबल जाता, आपल्याक पेशन्स आसपा जाय आनी आपलो मोटीव आसपा जाय. बरोबर. कित्याक आयज लोक हे सांगतले, फाल्यां लोक ते सांगले, तेजेर लक्ष दिवप ना. आपलो कितें मेन एम आसा तो अचीव करप. स्टार्टींग कोण सपोर्ट करिना. स्टार्टींग लोक म्हणटाले ते रस्त्यार झाडां घेवन बडटा, झाडां कारीण अशें सुद्दां म्हटलेलें आसा. पूण आतां तो लोक रिस्पेक्टान फंक्शनाक आपयता, गेस्ट म्हणून आपयता. बरें दिसता. त्या झाडांनी म्हाका खरी वळख दिली. ज्या टायमार म्हाज्या वांगडा कोण नाशिल्लो त्या टायमार ती म्हजी प्लांट्स आशिल्ली आनी आतां तांकां सोडून हांव तर वचपाक शकना. पूण हरशीं सुद्दां पाळये जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक असो पर्यावरण आशिल्लो एक वाठार म्हणपाक शकता आमी. सो तेन्ना आपुणूच आवड ती जाल्लीच आसतली पयलीं पासून. आयज जेन्ना हो तुजो प्रोजेक्ट कोकेडमा जे गोंयभर पावोवपाक जेन्ना सक्सेसफुली तूं पळयतात, आतां प्रॅक्टीस करतात, लोक फुडें व्हरतात, बरें दिसता आसतलें न्ही खूब? बरें दिसता. इतकेंच मनाक सॅटिस्फॅक्शन जाता की त्या निसर्गाक हांव कितें तरी दिवंक पावलां. खूब हेचेर न्हू पूण बारीक प्रमाणान तरी कितें ना कितें दिवंक गावलां हांव म्हजे कडल्यान. म्हणजे खंय ना खंय हांव त्या निसर्गाक हातभार लायता. आनी जेन्ना आमी सस्टेनेबिलिटी म्हणटा पळय ती एकट्यान प्रॅक्टीस करून केन्ना येवची ना. 4 चौगांनी थंयच्या प्रॅक्टीस करत जाल्यार येतली. आनी खुबशे लोक अशे आसा जे बेश्टे वर्कशॉप येता, अटेंड करून वयता. हांव त्या लोकांक कितें सांगता, मे बी एज फॅक्टर जावं आनी कसल्या प्रॉब्लेमा खातीर तुमी करपाक शकना कोकेडमा, पूण एटलिस्ट तुमच्या घरा कडेन भुरगीं आसतलीं, तुमी अवेर तरी करपाक शकता की अशें कितें इको फ्रेंडली आसा, जावं बेश्टो मातयेचो बॉल करून कातो लावन रॅप करून एटलिस्ट तांकां दाखोवपाक तरी शकता न्हू, तें तरी काम करपाक शकता आमी. आज फॅमिली तुजी कशी पळयता, हेल्प करता? कारण तुका आवड आसा, तुज्या खातीर तर ऑलवेज ती आसतली फाटल्यान. सो कितें आसा एक्झॅक्टली? आतां फॅमिलीचो फूल सपोर्ट आसा. आतां सगळीं जाणां आनी इवन जी पयलीं अशें म्हणटालीं पळय काय ना, तें झाडां विकता कांय जावचें ना, ते तर लोक मुद्दम येवन कॉल करता, विचारता, बरें दिसता. एक मॅसेज जर तुका दिवपाची जाली आमच्या गोंयकारांक, कारण खुबशे यंग भुरगे फाटीं सरतात, कितें जर भंय जालो कितें जालें जाल्यार फाटीं सरतात किंवा हार्डवर्क करपाक सोदिनात. आनी आयज काल आमी सगळे जाण पळयता सोशल मिडियाचेरूच चड आसतात किंवा सोशल मिडियाचेरूच प्रोजेक्ट करपाक सोदता स्वताक. अशा वेळार गोंयच्या युथांक खास करून जे तरणाटे भुरगे आहात तांच्या खातीर कितें मॅसेज आसतली? हांव सगळ्या तरणाट्यांक पयली गजाल सांगतलें की कॉपी करप सोडा. आतां खुबशे कितें कॉन्सेप्ट जाता, रिलार कॉपी करता, अरे तो हांगा भोंवपाक गेलो, तो ते कपडे घालता, आपूण घालपाक गावना, डिमोटिवेट जाता आनी घरान मागीर हें करता पेरंट्सा कडेन. तें सोडा. आनी दुसरी गजाल, आपली कितें तरी आयडेंटिटी क्रिएट करा. आतां जेन्ना आयडेंटिटी क्रिएट करपाची म्हणटा तुमकां जी कला आसा पयलीं आपल्यान त्या कलेक वाव दिवंक जाय. बरोबर बरोबर. आतां हांवें स्टार्टींग सांगलें, जो पर्यंत तूं उलयना तो पर्यंत कोणाक कळपाना.
जो पर्यंत हांवें सोशल मिडियाचेर पोस्ट व्हिडिओ करूना तो पर्यंत लोकांक कोणाक कळना. आनी तिसरो मेन भंय जो म्हाका आशिल्लो, आमी गांवांत रावपी लोक, आमची कोंकणी सारकी ना, हिंदी सारकी ना, इंग्लीश सारकी ना, खंय गडबडले 4 उतरां लोक हांसतलो, हो भंय मेन भंय दवरूं आसता. नाका. पूण हो भंय दवरूं नाका. लोक हांसतलो म्हणजे तूं खंय ना खंय फुडें सरता. लोक केन्ना हांसता जेन्ना ताका कितें ना कितें कळटा तेन्नाच हांसता. बेश्टो काय कोण हांसना. तूं बेश्टो स्टेजीर उबो रावलो जाल्यार कोण हांसचो ना न्हू. ताका तितलें कितें ना कितें एक जोक तरी समजलो म्हणून तो हांसलो न्ही, म्हणजे तूं खंय ना खंय इम्प्रूव जाता. सो उलोवपाचें शिका आनी तुमची जी कला आसा तिका कसो तरी वाव दिया. कसली आसना ती, शिवपाची आसना, कोणाक व्हिडिओग्राफी करूंक आवडटा तीच आसना, कसली आसना, पूण आपले कलेक आपलेन वाव दिवंक जाय. जाल्यार कोण ना फुडलो मनीस वाव दितलो. अजून पर्यंत बायल आहा ती PhD करूं, डॉक्टरेट जावं, कितेंय करूं, फायनली लोक कितें म्हणटा, ताका सांबाळपा जाय किचन. घर सुद्दां सांबाळपा जाय अशें म्हणना, डायरेक्ट म्हणटा किचन रांदपा जाय तुका. आनी नाजाल्यार जाल्यार चडांत चड बायल कितें करतली, शिवण करतली. पूण तीच जर तो धागो आसा, आमी ताका बिश्टीण म्हणटा, तीच जर बिश्टीण कोकेडमांक लागली जाल्यार तो निसर्ग सुद्दां सांबाळपाची तुजे कडेन कॅपिसिटी आसता. परफेक्ट. सुंदर उतरांनी आयच्या ह्या कार्यावळीचे म्हाका दिसता हे एंड आमी करपाक सोदता. लेखनीबाई, म्हाका दिसता एक जिद्द आसत जाल्यार कितें करपाक शकता आनी कितें जावपाक शकता हाजें बेस्ट एग्जाम्पल तुजी लायफ आसा. आनी जास्त करून जे युवा पिढी आसा तांच्यांनी लक्षांत घेवपाक, तुवें जशें सांगलें तशें फक्त फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाचेर लायफ ना, ताच्या भायर सुद्दां खूब मोठी लायफ आसा. ते शिकात, आपल्या मदली कला कितें आसा ती वळखुपाक शिकात. हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी हें आजकाल आनी एक जाता की आमी यूथ रावता की आपल्याक कोण तरी गायड करतलो किंवा आपल्याक सांगतलो कितें तरी आनी आपूण त्या वाटेन वयतलो. हें न करता आपले कडेन कितें आसा हें पयलीं लक्षांत घेयात. हय. आनी म्हाज्या टायमार म्हाका गायड करपी कोण ना आलो. आनी म्हाका मेन म्हणजे फेसबूक आनी इंस्टाग्राम सुद्दां यूज करपाक येवना. हांवें हालीं ओपन केला म्हणून कोणाक चडशे जाणांक कॉन्सेप्ट पावना. कशें कितें शिकलेलें तेन्ना तर? फ्रेंड्स यूज करताले, तांकां विचारलें की बाबा इंस्टा कसो ओपन करप. सो तेंच्यांनी 1-2दा दाखयलें. मागीर युट्यूबार पळोवन अजुनूय म्हाका फेसबूक कळना. आतां म्हजो हजबंडान म्हाका आपलो आसा तेजेर हांव तो फोटोस अपलोड करता. सो म्हाका ह्यो गजाली अजुनूय कळना. कित्याक हांव 24 वरां त्या झाडां वांगडा रावतालें. म्हाका म्हणटाले तूं भोळें, कित्याक तेंचे कडेन रावता, भायले जग खबर ना तुका, अशें म्हणटाले. पूण तशें नासता तें सदांच. नांव जरी लेखनी असलें जाल्यार आबोल्या वरवीं तुजें आख्खें जीवन आसा हें खूब सुंदर आसा. आनी अशेंच राव. देव बरें करूं तुवें आमकां टायम दिलो म्हूण. आनी खऱ्यांनीच मना काळजांतल्यान एक देख दिणी अशी तुजें जिवीत आसा ताच्या खातीर खरेंच खूब मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी सगळ्या आमच्या आयकुप्यांक सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा. चावडेर ह्या कार्यावळींतले आयचे आमचे गेस्ट आशिल्ले लेखणी नायक, जे एक कोकेडमा आर्टिस्ट तशेंच एग्रीकल्चर डेमॉन्स्ट्रेटर आसा. देव बरें करूं लेखनीबाई. थँक्यू.